Herald TV had on Friday highlighted how the Tuem hospital, built at a cost of 52 crore rupees, was inaugurated by Chief Minister Pramod Sawant in 2021. Except for the dialysis department, no other department was functional. The Tuem hospital was built 6 years ago in 2017. Since then, it had become a house of cattle. Health Minister Vishwajit Rane said it could function as a wing of the Goa Medical College. सर एक प्रश्न आसा सध्या तुवेंचे हॉस्पिटलाचे तुवें उरले बोईल बी हांवें सांगला हांवूच आयिल्लो फाटले फावट ओके सर ते हॉस्पिटल आमी बांदला ते सुंदर अशी इमारत अशी बांदल्या पूण ते आतां फुडें व्हरूंक जाय जाल्यार आतां पार्टीचे अध्यक्ष तानावडे सर आसा हांव आसा प्रवीण आसा आनी जीत आसा आमी सगळे मुख्यमंत्री कडेन बसून ते टायम लायन आमी तुमचे आमकां कंप्लीट करून दिवंक जाय कारण आमकां तें हॉस्पिटल गोवा मॅडिकल कॉलेजाचें खंय तरी थंय एक विंग थंय आसपाक जाय तरच म्हाका दिसता तें हॉस्पिटल आमकां यशस्वी आनी वेगळे तरेन आमी चलूंक शकतले आमकां तें PHC CHC सारकें चलोवपाचें ना कारण तें भरपूर 120 बेडेड हॉस्पिटल तें सगळें OTBT सगळें चलोवंक जाय पेडणेच्या लोकांक भारतीय जनता पक्षान हें हॉस्पिटल बांदून दिलां म्हणजे प्रजेक तेजो फायदो जावंक जाय बेश्टें हांव आयलो प्रेस घेतलें आनी थंय कांय जावंक ना पूण हांव येतलो परत आनी एक 7-8 दिसां भितर हांव येवन थंय बसून एक्झॅक्टली आमकां कितें जाय तें घेवन मागीर पार्टीचे अध्यक्ष आनी आमी मुख्यमंत्री कडेन बसून टायम लायना भितर आमी फूल फ्लॅज कमिशनींग आमी करतात एकच प्रश्न आसा की इनॉग्रेशन केल्या उपरांत आतां 4 ते 6 म्हयने जाले आसूं पूण कितें आसता पळय तशें सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल बी आतां पर्यंत काम चल्लां पूण आमी ऑलरेडी यूज करपाक तेजो आमी पूर्णपणे यूज केल्लो आसा थंय मुख्यमंत्रीन आमकां हांवें जें प्रपोजल घातलेलें की अमित मायदेवक आमकां थंय हाडूंक जाय प्लस रोबोटीक सर्जरी प्लस आयज डॉक्टर सदत भाटकर जे कॉयलिंग करता जे पयलीं गोंयांत नाशिल्ले आयज स्ट्रोक पेशंटाक बी योग्य तरेचे ट्रिटमेंट करपाक थ्रॉम्बोलीस करपाक आमी जाय त्या लोकांचें जिवन आमी वाचूंक शकले आयज इतले व्हडले जेन्ना इमारत बनता तेका थोडे 4-5-6 म्हयने वयता कारण ते वेवस्थीत लक्ष घालून ते करचे पडटा लोकांक ते लायफ लाँग उरतले ते हॉस्पिटल तेजे नंतर हांगा आनी पेडणे गेले फुडले आनी 30-40 वर्सां कोण बांदचो ना हॉस्पिटल हे हॉस्पिटल जर यशस्वी चलूंक जाय भारतीय जनता पक्ष सरकार जे आहा ते सरकारान करून दिल्ले आसा पेडणेच्या लोकांक आनी हांगा आमचो डायनेमीक MLA आमचो प्रवीण आसा सर आसा हांव आसा मुख्यमंत्री घेवन ते आमचे विचार कितें आहा इवन जर आमकां PPP काय कसलेय मॉडलाचें आमकां वचत PPP म्हळ्यार हे न्हू कांय स्पेशलिटी आउटसोर्स करपाक जे आमी GMCन आमी करतात तशें आमकां करूंक जाय आनी ते आमी करतले फुडले 3-4 म्हयने भितर म्हाका जाय ते जाल्ले करूंक येता तरी पण सर एक ह्या 6 म्हयन्यान काय 1 वर्सान जातले पळय आयज आतां अमित मायदेवन सांगलां की 2 कोटीचे हेजो ऑलरेडी सँक्शन केला फॉर मॉडिफिकेशन कारण तेका वेगळे तरेची OT जाय आतां आनी मॉडिफिकेशन मागलां तेका आनी 4 कोटी जाय पूण कितें आसता ह्या तरेचे हॉस्पिटल जेन्ना बांदता फुडें फाटी जावयेत हांव मानता की मातसो डिले जावयेत पूण म्हाका तरी दिसता की आमच्या माध्यमांतल्यान हे फुडले 3 ते 4 म्हयन्या भितर अटलिस्ट फर्स्ट फेज 1 फेज 2 करचें पडटलें ते इतले सोंपे ना ते कित्याक ते म्हाका खबर ना की तुमी भोंवला हांव काम चालू आसतना बी भोंवला काम मकबूल मालगी मनी फॉर हेरल्ड TV